समय उभी राहूया. सौम्या उघड आमची ओठ आणि आम्ही तुझे नाव वाकंतल्या. जर आज स्वताळो तुम्ही ऐकशा तर तुमची काळजा दारुण करी नाका. पोरा सोताळो तुमका ऐकशाल्या तुमची काळजा कर नाका दारू. सर्वेस पोरा सोताळो तुमका ऐक झाल्या तुमची काळजा कर नाका दारू. सर्वेस पोरा उल्हासून संतोषान येया तारानाचे कडक तो वागणुकेया. अर्धा स्तुती करून सगळी कोणाकेया ताची वर्ती घेते गाव उल्हासानेया. सर्वेस पोरा सोताळो तुमका ऐक झाल्या तुमची काळजा कर नाका दारू. करया ताका आराधन भक्ती सरपोडून देवा उजीर येवया मी दिव्यांनी मोडून. आम्ही ताच्या हिताच्यो शेळयो मोगाच्यो सर्व आमकां देवून तो करता समसो. सर्वेस पोरा सोताळो तुमका ऐक झाल्या तुमची काळजा कर नाका दारू. सर्वेस पोरा सोताळो तुमका ऐक झाल्या तुमची काळजा कर नाका दारू. जर आस्था सोताळो तुम्ही ऐकशा तर तुमची काळजा दारुण करी नाका. सर्व आम्ही बसूया. या बहु पवित्र साक्रामेंतांत हासराच्या आमच्या मोगाळ सुमयांची जो तुका जावं होगलाप आनी स्तुती. मनशा कुळाक सत आनी नी शिकोवच्याक तूं ह्या संवसारी आयलोय. सतान आनी नितीन तूं जियेलोय. अन्याय आनी अनैतीक वळख जाल्ल्यांच्या पक्षीन तूं रावलोय. तांचे खातीर तूं झुजलोय आनी तांच्या हक्काक तुवें राखून व्हेली. स्वार्थाक लागून हेरांचे शोशण करतल्या विरोध तूं वावुरलोय. सर्वांक नीज जोडून दिवच्याक तुजो सगळो जीवस तुवें समर्पिलो. आमच्या बरेपणा खातीर तुवें केल्ल्या सर्व त्यागा सॅक्रिफिसांक आनी सोंसलेल्या सर्व कश्टां दुखापासून आनी तुजी स्तुती गावून आमी हांगासर जमल्या.
उंड्या रूपी तुझे हजरपण वळखून आमी तुजो मोग नियाळतेल्या तुका अर्गां स्तुती भेटयतल्या आनी आमकांच तुका समर्पण दिता. संसारी सरपडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधना तुका सौम्या.
मोगाळ भाव आनी भयणी, सोम्याक आमी आराधन करूंक सांगाता मेळ्ळ्या आसता. सोम्यान आमच्या जिविताचेर जायतें बरेंपण केलां. ह्या सर्व कृपे देण्या खातीर ताका आमी अर्गां दिवया आनी आमच्या काळजाच्या गुंडायत हांव ताका अर्गां आनी होगळा पाठोवया. आमची जबाब जावं दी. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. आमचें दैर आनी बोळ जावन पवित्र उंडयान कोरोसो आजारायसाय देखून. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. कश्टा दुखा आनी समस्या वेळी तूं आमची बुजवण जालाय देखून. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. सलोनी आनी निराशी वेळी आमचें जैत आनी बरवोसो जालाय देखून. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. काळोखातावन उजवाडाक असततावन सताक तुवें पावयलाय देखून. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. न्याय निती खातीर झुजोंक आमकां प्रेरण जालाय देखून. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. दिसपडतो ग्रास सोडून ही भूंय आमकां दिल्याय देखून. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. दिसपडतें कान आमच्या शेताबाटांनी दया केलाय देखून. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. रैतांक कृशी करूंक जाय पुरतो पावस वेळा काळा सरी जावन आमकां धाडटाय देखून. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. रैतांच्या हक्क आनी हिता खातीर फावो केल्ल्या सर्व संघटना पासोतो. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या वैयक्तीक जिवितांत सोम्यान ओतुल्ल्या सर्व बेसांवाचो आमी उगडास काडया आनी मौनपणी आमच्या काळजाच्या गुंडायत हांव ताका आमी अर्गां दिवया. एका भाशणाद्वारे सोम्याची आमी स्तुती करया आनी आमकांच सोम्यांक समर्पून दिवया. तुझे लागी आयल्या ये सोम्या. महिमानी स्तुती तुका जावं सदा. महिमानी स्तुती तुका जावं सदा. तुझे लागी आयल्या ये सोम्या. कृपे सागोरा दर्शन दे. कृपे सागोरा दर्शन दे. कृपे सागोरा दर्शन दे. कृपे सागोरा दर्शन दे. तुझे लागी आयल्या ये सोम्या.
येसू म्या राया सर्गीच्या दर्शन दी, राया सर्गीच्या दर्शन दी, राया सर्गीच्या दर्शन दी, राया सर्गीच्या दर्शन दी. तुझे लागी आयल्या येसू म्या, तुझे लागी आयल्या येसू म्या महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा, महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा. तुझे लागी आयल्या येसू म्या, तुझे लागी आयल्या येसू म्या. तुझे लागी आयल्या येसू म्या. तुझे लागी आयल्या येसू म्या. मोच्या कांताच्या दिसा हांव विस्तरू सोम्याक हांवें सोदलो. कीर्तन 70 आणि 7. सर्वेस्परान इस्रायल लोकांच्या जिवितांत केल्ल्या कृत्यांचो उगडास काडून कीर्तनगार देवाक उलो मारता आनी स्तुती होगळाप दिता. इस्रायल पोरचेक सर्वेस्परा देवान विसरून काडिल्लें आनी सगळ्या ताच्या जिवितांत तो तांकां आदार जावन आयलो. तांच्या जिवितांत महात्कार्यां कर सर्वेस्पोर देव दळबाराचो देव म्हणून आपणाकच ताणें उगडापो केलो. ह्या महान कृत्यांचो उगडास काडून कीर्तनगार देवान केल्ल्या ह्या सर्व कुरपेदेन्या आनी विस्मितां पासून देवाची होगळी कथा. ह्या कीर्तनगारा सुमे मेळून देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर्व बऱ्यापणाचो आमी उगडास काडन हें कीर्तन आमी गावया.
देवाक हांव उलो मारता, हांव देवाक उलो मारता आनी तो म्हाका आयकता, आनी तो म्हाका आयकता. म्हज्या कांताच्या दिसा सोम्याक हांव सोदता, रातच्या वेळार शेवगे नासता म्हजे हात उबारून रावता. म्हजो आत्मो बुसवणीकार करता, देवाचो उडास करता आनी सुस्कारता, नियाळ करता आनी म्हजो आत्मो वेता. म्हजे दोळे लागूंक म्हाका दिनाय, हांव इतलो विरोध जाला की उलोवंक म्हज्यान जायना. आदल्या दिसाचो नियाळ करता, पुर्वेच्या दिसाचो उगडास करता, रातच्या वेळा काळजांत ताटयता, म्हजो आत्मो विसरता. सोमी सदां काल आमचो त्याग करतलो गाय, तो आमकां केदींच दया दाखोवचो ना गाय. आसो विश्वासी मुहूर्तो ना जालो, ताचें उतर ससना सोंपलें गाय. देव दया करून विसरलो गाय, रागान आनी आपली काकूळ बंद गेली गाय. हांवें मुळे पारमोन देवाचो उसवो हातांतले परिणाम म्हजी खची. सर्वेस्पराच्या कृत्याचो हांव उगडास करता, पुर्वयल्या काळांत तुवें केल्ल्या जापाचो उगडास करता. तुज्या कार्याचो नियाळ करता, तुजी वर्ती कृत्यां मनांत आठयता. देवा तुजो वाटो पोवे, आमच्या देवा इतलो व्हडतो देव कोण आसा. आजापा करतलो देव तूं, राष्ट्रांक तुजी पदवी तुवें दाखयली. तुज्या बळिश्ठाता तुजे परचेक सोडयली. जाकोबाच्या आनी जुदाच्या भुरग्यांक सुटका दिली. उदकांत तुका देखलो देव, उदकांत तुका देखलो आनी ते आकांतले. गुंडायो लेगून तरतरल्यो, खूब आनी वतलो पावस. मळाप करचेले हेवशी तेवशी बाले हुबले. तुजो गडगडो गडगडलो, तुज्या जगलावण्यान पृथ्वेर उजवाड फांकयलो. भुंय कांपली आनी धरतरली, दर्यांतल्यान आसलो तुजो मारो. उदकाच्या राशींतल्यान आसली तुजी वाट, तरी तुजी पावलां दिसली ना. मोइशेच्या आनी आरोनाच्या हातान शेळयेच्या हिंडा परी. तुवें तुजे पोरशेक वाट दाखयली, तुवें तुजे पोरशेक वाट दाखयली. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशी जाता आनी सदां सर्वदा आमेन. म्हज्या कांताच्या दिसा
हांवें सरू सोम्याक हांवें सोदलो. जर आमी क्रिस्तांतय मेळना तर ताची सगळी आमी जिवन जातल्या म्हूण आमी पातयेता. सामुएलाच्या कंथिगेन देव सर पोदवेदार दुबळ्यांची सदांच तो जतन घेता आनी ताच्या हाताची कृत्या महान म्हणलें आमी वाखाणताव आनी सुम्याची आमी स्तुती गाताव. ह्या कंथिगे मुखांत्र सुम्याक आमी होगळाप दिवया आनी एका ताळ्यान ही कंथीक आमी गावया. मुझे काळी सर्वेस्परातें उल्हासता, म्हजी सकत म्हज्या देवातें उबारल्या. म्हज्या दुस्मना विरोध म्हजें तोंड उगडलेलें आसा, कित्याक तुज्या तारणांतय हांव संतोसता. सर्वेस्परा सारको पवित्र कोणूच ना, तुझे भायर कोणूच देवना. आमच्या देवा सारकें कडाप दुसरें ना. ह्या फुडां बडाय उलय नाका, गर्वाचे उतार तुमच्या तोंडांतलें भायर सराना आसा. कित्याक सर्वेस्पो जन्मा येसो देव मनशाच्यो करण्यो चोखून पळय तो मोडून पडल्या धनवा सक्तिवंताची पुनश्या तांणी बांदला कमरा पाटो सकते सो. जेवन खावंदा दोशी आसलेली ग्रासा खातीर मजुरेचें काम करता. भुकेव नासलेली जेवन खावंदा दोशी जाता. वास्त्री 7 भुरग्यां जल्म दिता, जायत्या भुरग्यांची आवय वळवळता. सर्वेस्पर मरण दडता आनी जिवी दिता. तो पाताळाक शेवटिता, तो परतून वयर काडटा. सर्वेस्पर दुबळो आनी क्रेस करता. तो सकला घालता आनी उंच उबारता.
तो गरीबाक दोळींतलो वयर काडटा आनी दोबल्या गोबरा राशींतलो उबारता. तो ताका फुडाऱ्या सवें बसयता आनी मैमेचे आसन ताचे दायज करता. कित्याक पृथ्वीचे कांबे सर्वेस्पराचे तो आपल्या भक्तांची पावलां सांबाळता. पूण दुश्ट अंतकरांना पयस जाता. कित्याक मनीस आपले सक्तीन सैत वरिना. सर्वेस्पराच्या विरोध्याची फूट जातली. आकाशार माहोनात घर जाता. सर्वेस्पो पृथ्वीच्या शिमांचो न्याय करता. तो आपल्या रायाक बळ दिव आनी आपल्या अभिषिक्ताची पदवी वयर उबारून. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशी आदी तशी जाता आनी सदां सर्वदा आमीन. जर आमी ख्रिस्तांतय मेल्या तर ताचे संगी आमी जिवा जातल्या म्हूण पातयेता. देवान जेजू क्रिस्ता आमची जन्माय आमसून सोशेगून आमचे पवित्रपण आनी आमचे स्वातंत्र्य केला. कीर्तन 97 देवाच्या राजवडकेच्या वैभवाविषयी वर्णन करता आनी देव सर्व पदवेदार श्रेष्ठ धनी मनशा कुळाचो रचणार आनी सोडवणदार म्हणलें कळीत करता. कीर्तनगारा सगळे आमी मेळून सोम्याचो सर्व पदवेदार देवाचो वैभव आमी वर्णिया आनी तोसू आमचो धनी आनी सर्व पदवेदार आनी काकुळदार देव म्हणून वळखून घेवया. सर्वेस्पो राजवट चलयता
पृथ्वी संतोषो साहित्य द्वीप घाणचा ताचे भोवती आसात कुपानी काळो प्रामाणिकपणाने ताच्या शिवासनाची पुण्या जळतो उसो ताचे मुखार चलता सोबती ती ताच्या दुस्मनाक ग्राशिता ताची जगलवणी संसाराचेर उसवाड घालता पृथ्वी देखता आनी खामता सगळे पृथ्वेच्या दन्या मुखार पर्वत मेणा बरी करता आकाशाचे नीतिवान परगडता सगळी राष्ट्रां ताची महिमा देखता मूर्ती पूजा करतात ती सगळी मूर्तीची बडाई करतात ती सगळी लजेक संपडटली ताचे मुखासर देव सरपडटले सर देव सरपडटले सियोने आयकता आनी संतोषता तुझ्या न्यायाक लागून सर्वेस्पोर सुदाच्यो दुवो उल्हासता सुदाच्यो दुवो उल्हासता कित्याक तूं सर्वेस्पोरा सगळ्या संसारार पोवोरतो सगळ्या देवा प्राश्रेष्ठ सगळ्या देवा प्राश्रेष्ठ नीतिवान मनशांक उदेता एक उजवाड आनी प्रामाणिकपणाच्या मनशांक संतोष नीतिवान मनशानो सर्वेस्पोरा थंय संतोष भोगता ताच्या पवित्र नावाची स्तुती करा महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्रात्म्याक जशी आदी तशी सदा आनी सदां सर्वदा आमेन. देवान जेजू क्रिस्ता आमची जन्माय आनी आमचो शेगूल आमचे पवित्रपण आनी आमचे स्वातंत्र्य केला. जुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे तें ससनाचो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे तें जियेता
आनी हांव ताचे तेंची येतां. जशें जिवन बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांव इंची येतां, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवींची येतलो. हो सर्गार्तावन देवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्ही. ते मोर्न पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. आमच्या सुम्यान आपणाकच ओपून दिवं. मोग म्हळ्यार कितें म्हणलें दाखोवन दिलें. आपले मांस आनी रगत आमकां दिवन आमकां ससनाच्या जिविताक जियोंक ताणें आपोवणें दिलां. जेजू जावन आसा मोगा सागोर, तो जावन आसा मोगा कैदी. आमच्या पोडण्यांनी आमच्या निरासपणांनी तोसू आपलो सांगात आमकां दिता. आमी भियोवची गरज ना, कित्याक ताणें आपणाकच आमचे खातीर ओपून दिला. त्या सुमयाचो मोग आमी वर्णुया. तो मोग कितें म्हणलें आमी अनुभव करया आनी सुमयाची आमी स्तुती करया. शिरंकची वाटे खंडीत मेळची नाही सलवणी. निराशेची जिणे वाटे पातेनी साताणी त्राणी. तेन्ना उबार दोळे कुर्सा वयल्यात पोळे. गोपां तारांक राखता बसूंक दुखां व्हडे. ओपून दिसूंक ह्या कळसांतले कळवळे. मोग समजाता मोग बक्षिता. मोग बरवस्ता विश्वासता. मोग सांबाळता जियेता.
आमची जाप जावं दी. जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. आमच्या सोम्या आनी देवा, जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. आमच्या सोडवोंदारा, जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. आमच्या मेस्त्री, जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. आमच्या जिवा, जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. आमच्या इश्टा, जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. आमच्या बोरवोशा, जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. सर्गा संसाराच्या राया, जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. बऱ्या गोवळ्या, जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. सर्गींच्या उंड्या, जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. संसाराच्या उजवाडा, जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. दैवीक वैजा, जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. अमर जिविता, जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. जिविताचे जरी, जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. शांती सागोरा, जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. काकुर्तीच्या दर्या, जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. मनशा कुळाच्या तारोका, जेजू मोगा कैदी म्हजें काळीज तुका समर्पिता. समेस्त आमी उबे रावया. सगळी आमची जिणी सरास पवित्र सर्वेस्पराची सेवा करूया. सदिव जावन सर्वेस्पर इस्राएल ताणे आपले पोरचेची भेट घेतली आणि तिका सुटका दिली. ताणे आपल्या सकरा दाविदाच्या घराण्यात एक शांती सोडवोंदार आमचे खातीर उठयला. जशे काळा उपरांत काळांनी आपल्या भाग्यवान प्रवाद्या मुखार ताणे बसयले. सोडयता म्हूण आमकां दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेषितल्या सत्यांतली आदार दिन व्हरता म्हूण दयेन आमच्या पुरवोसा उगडास तोडून सदां आपणे केल्या पवित्र सोल्यासो. हेच तें फर्माण उक्त्यान ताणे सापोत घालून आमच्या बापा अब्राहमा लागीं केल्लें. सोडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मनांतल्यान आनी फावो करतलो म्हूण आमकां बिया विनेताची सेवा करूं. पवित्रपणान आनी निती ताचे मुखार चलो आमची सगळी जिणी सरास आनी तुका बाळा म्हूण ताचो प्रवादी म्हणटले. सोम्या मुतल्यान ताची वाट तयार करूंक तुवें येतलो. पातकाच्या बक्षाण्या वरवीं लाभची सोडवून ताचे पोरचेक तूं कळीत करतलो. अदीक मोवाळ काकूळट आमच्या देवाची उन्नती तावन सूर्यो आमचे वयर उदेसो करची.
अंकरांत आनी मरण सावळेंची तेल्यांक उजवाड देवच्या पावलां आमची समाधानाचे वाटे सोडून व्हरच्या महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्यांक जशी आदी तशी जाता आनी सदां सर्वदा आमेन. सगळी आमची जिणी सरास पवित्र सर्वेस्पराची सेवा करूया. कितेंच आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळी करचें ना, कित्याक संवसाराच्या अंतकाळा पर्यंत पवित्र सभे सगी आपूण आसतलो म्हूण ताणेंच बसयला. ताच्या बसवण्याचेर बरवसून आमी मागता, आमचो सवा आमचे संगी राव सुम्या जेसू. सर्व संगतींनी तुज्या मोगान आमी जैतेवन तुजे जतनीन आज आमकां दवर. आमचे संगी राव सुम्या जेसू. तुज्या पवित्र आत्म्याचो मोग आमच्या काळजांनी आसूं अशें आमचो दीस तुका आमी समर्पूंक शकतेल्या. आमचे संगी राव सुम्या जेसू. तुज्या आपोवण्याच्याक पाळो दिवन सर्व क्रिस्तावांक आदार दी. पृथ्वीचे मीठ आनी संवसाराचो उजवाड ती जावं दी. आमचे संगी राव सुम्या जेसू. कारखान्यांनी आसलेल्या पासत आमी मागता, नितीन तशें लोकांच्या बरेपणा खातीर ते वावरून दी म्हूण आमी मागता. आमचे संगी राव सुम्या जेसू. आमची सर्व वैयक्तीक प्रार्थना सुम्या मुखार दवरून आमी गावया. बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां ये तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो देश पोर्तुगाल आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या भोगशिता तशी आमची पातकां मोगो आनी आमकां ताळणेन पडून देवनाका पूण वायटान ते आमकां विवा. सर आमी बसया आनी मौनपणी सुम्याची आराधना आमी करया.